जेजू जावन आसा पुनर्जीवनपण आनी जिवीत। कोण ताचेर सत मानता तो मरत जाल्यारय जियेतलो। ह्या भावार्थान आज देवदीन जाल्ल्या आमच्या सुमेस्त भावा भयणी पासत मागोंक आमी हांगासर ह्या सिमिस्त्रेन जमो जाल्या। देवदीन जाल्ल्या आमच्या भाऊ भयणीच्या वेगळ्या सरा वरवीं आमकां दूख भोगता तरी जीवन जाल्लो जेजू ह्या आमच्या भाऊ भयणींक तांच्या जीवनपणान भागीदार करतलो म्हणलो बरवसो दिता। देखून ह्या ल्हानशा मागण्या विधींत आमी वांटो घेवया आनी जीवन क्रिस्ततेय आमचो भावार्थ जिवाळ करया। ह्या संवसारांत तुजी आनी हेरांची सेवा करन आमचे फुडें गेल्ल्या गवळ्यांक, धार्मिकांक आनी भावार्थ्यांक ससनाच्या जिवितांत वांटो दी म्हूण मागता हांव। ह्या संवसारांत अंतरलेल्या आमच्या भाव भयणींक प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांत आमच्या मोगाच्यांचो ससनाच्या जिवितांत वांटो दी आनी तुज्या भक्तां सवें ससनाचो संतोष भोगूंक फावो कर म्हूण मागता हांव। आमच्या भाऊ भयणीच्या मरणा वरवीं दुखेस्त जाल्ल्या तांच्या कुटुंबांक तूं बुजय आनी तांचें दूख थांबोवंक बळ दी म्हूण मागता हांव। हे घडये मरणाचे तणीर आशिल्ल्यांक बऱ्या मरणाची कृपा फावो कर म्हूण मागता हांव। अवघडांक बली जावन अवचित मरण पावल्ल्यांक आनी फावो ती तयारी नासतना मरण पावतल्यांक तूं तांचो आसरो आनी आदार जा म्हूण मागता हांव। ही आमची मागणी आनी प्रत्येक जावन देवदीन जाल्ल्यांचो उडास काडून तशेंच जे कोणाक कोणी मागतली नात तसल्या आत्म्यांक आमी सुमेचे कृपेक उपसून सुम्यान शिकेल्ले मागणे सांगता मागया। आमचे बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवाळ। प्रार्थुया। सर्गींच्या बापा आमच्या भाऊ भयणीच्या मरणांतय दुखेस्त जाल्ल्या आमकां सर्वांक आदार आनी बरवसो जा। आमकां तुज्या भुरग्यांक तुज्या मोगातावन केदींच वेगळीं करिनाका। बगार सदांच तुज्या गोपान आमकां सांबाळ। तशेंच आज ह्या सर्व सांद्यांचो देवदीन जाल्ल्या भाऊ भयणीचो उडास काडटना जे कितें तांणी सर्गार ह्या संवसारार तांणी आशिल्लें सर्गींचें सूख आसा तें तूं तांकां फावो कर, तांच्या पातकांचे बोगसणे तूं तांकां दी। सांगतच आमी आमच्या बऱ्या करण्या मुखांतर बऱ्या नडत्या मुखांतर तुका मानता तसली जिणी जिवंक आनी आमी आशेवचें ते सर्गींचें बाग आमकां सुमेस्तांक एक दिसा तूं फावो कर म्हूण मागता हांव तुज्या पुता आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताचे नांवे आमेन।